7:30 येयल्लो. 7:30 अरावंड तो तेजे 2 दीस पयलीं येयल्लो तो. कळ्ळें तुका कितें आपल्याक मास्कोत घेवंक जाय, आपल्याक ब्रासलेट घेवंक जाय अशें गडबड करतालो सदांच. सो हांवें म्हणलें ताका म्हाका टायम ना, कित्याक म्हाजो ज्या टायमार येयला पळय तेन्नाच म्हजो भायर सरपाचो टायम आसता धाकट्या भुरग्यांक हाडपाक. देडाक स्कूल सुट्टा आनी सांजचें चलयेचें स्कूल ट्युशन सुट्टा. सो हांवें म्हणलें ताका कितें म्हाका टायम ना आतां. सो गडबड केली आनी गेलो तो. अशें आमचे सगळे कस्टमर आहा ते सगळे नोन कस्टमर, अननोन आमी घेयना चडशे, अटेंड करीत ना तांकां. सो ताका म्हणलें म्हाका टायम ना आतां. सो 2 फावटी येयला न्हय, सो म्हणलें काय अटेंड करुया थर्ड टायम, कित्याक बरें दिसना न्हय सदां कोण येता ना म्हणपाक बरें दिसना. हांवें म्हणलें रावता, कित्याक ताका ट्युशनाक म्हणून 10 मिनटां लेट जाल्यार काय ना, स्कूल काय न्हय न्ही तें. सो ताका म्हणलें हांव रावता 10 मिनटां, तुका सांग कितें तें. सडनली आनी 2 कस्टमर येयले आमचे रेगुलर. सो ताका म्हणलें कितें, ताका म्हणलें चेन दाखयता तुमची रावा मातशी. सो हांव ताका दाखोवपाक गेलो, चेन काडली, दवरली चेन आनी सडनली फोन भेटत फोन अशें फोन येवंक ना ताका. भेटत फोनाचेर म्हाका म्हणूंक लागलो तुका कितें जाय गो, चेन जाय, मास्कोत जाय, दोनी जाय. आगो चेन जाय मुगो म्हणटालें मुगो तूं, आतां तुका मास्कोत कशें जाय गो. अशें उलयत रावलो आनी हांव म्हाका हे कस्टमर कितें म्हणूंक लागले म्हाका आपले मातशी वेट कर हांगा. सो ताका म्हणूंक लागलें तूं हें करूं नाका, ताका पळोवन येता म्हणून. सो पापाय आसलो न्हय त्या सायडीक म्हणून हांव हेवटेन येयलो आनी ताका हेका वेट करून दाखयतात. म्हाजें लक्ष आहलें चडशीं थंय, हेका हेवटेन वेट करतात तो जप करून म्हाका तो एक क्लिक जालें तो गेलो कसो. कळ्ळें तुका. सो पापाक जप कर, हांवें म्हणलें चेन रे पापाच्या हितूनच ना चेन तेज्या हातीन. हांवें तो गेलो धांवलो, तो उलयता सगळं देंवलो तो आनी जप करून तो धांवलो पळय. सो म्हाका जालें हेणें व्हेली शिस्त आमची चेन. पापाक म्हणलें चेन खंय रे. पापा म्हणलें चेन पापाक खबरूच ना न्ही, आयडियाच ना. सो तेज्या फाटल्यान हांव भायर सरता म्हणसर तो पावलो फुडें आनी काळोख न्हय ह्या सायडीक आमकां चड उजवाड ना. अरावंड 7:30 7:30. सो ते टायम हांव बंद करता चडशें करून, गेट ओडटा आनी चल्लो मागीर. सो तेजे उपरांत मागीर बोवाळ जालो न्हय. बोवाळ जालो म्हणटकूच आमकां कितें जप करून आड्डोंक मेळोंक ना, कित्याक म्हाका हांव कन्फर्म नासलो तेणी चेन व्हेल्या म्हणून. आतां जप व्हरता वयता जप करून ताका चेन व्हरता तें कळूं जाल्यार भायर भाजयेकार आसलेत आमचे. सो ताका अरे भाजयेकार आड्डोंक शकतालो न्हय बाबा, ताका धर रे म्हणून म्हाका चान्सूय ना, कित्याक आमचो असो इन्सिडंट केन्ना जावंकूच ना न्हय, कित्याक आमी लेट पसून आसतात चड करून. गेलो तेजे उपरांत मागीर पुलीस स्टेशनान गेले आमी आनी थंय कंप्लेन केली आनी तेजे फुडें मागीर बाकीचो प्रोसिजर येता म्हणसर मागीर आमकां लेट जाली, 10 जाली, 10 10:30 जाली मागीर. हें करतालो म्हाजें लक्षच ना रे. हांवें म्हणलें कितें आतां हो जप करून म्हणटालो चेन रे, चेन म्हणना फुडें हो तुका धांवून गेलो. हें उगडटा म्हणसर तो भायर पडलो खंय अशें ते सगळे शॉपकार सांगतात. ते तांकांय खबर ना, हो व्हडल्यान हाडून ना भायर वचून गेले. हे जाले हे सगळे ताका गड्ड धरतले. हे म्हणलें आमकां कांयच खबर ना तो केन्ना हांगा उबो आसलो तो केदेवळ. मात म्हाका चोर कसो दिसत ना, कांयच दिसेन सारको. आनी गोंयचो न्ही आमचो. हांव श्रीनाथ शिरोडकर, म्हाजें शॉप हांगा त्या सायडीक. पयलीं तो म्हाज्या शॉपार येयलो आनी म्हाका ताणें ब्रेसलेट विचारली पयलीं. हांवें म्हणलें म्हाजे कडेन ब्रेसलेट रेडी ना आनी गेलो तो मागीर थंयच्यान आनी रावंक ना. आनी मागीर सांजचो असो 1-2 वरांनी हांव ह्या शॉपाचेर येयल्लो आनी तेन्ना ताका भायर हांवें पळयलो. म्हाका पळोवन तो भायर गेला. तो हांव वळखलो आसतलो कित्याक सायडीक पयलीं म्हाज्या शॉपार येयल्लो न्ही तो. आनी म्हाका पळोवन तो भायर सरलो मागीर आनी हांव गेले उपरांत परतो भितर येयला मागीर तो. आनी भितर येवन मागीर तेणें मागीर म्हाका कॅमेराचेर पळयलें मागीर तशें केलां म्हणून. पूण तो सगळे एक शॉपाचेरूच अशें न्ही, आनीक 4-5 शॉपांचेर तो भोंवला. म्हणजे अशेंच ब्रेसलेट दाखय, चेन दाखय, खंय ताका चान्स मेळटा थंयसर ताणें ते मागीर फायदो घेतला. आनी हांगासर कितें आसलें तो बिजी आसलो, कित्याक कस्टमर आसलो ऑलरेडी, 2 जाणां आसलीं थंयसर. तो तेजे भितर बिजी आसलो आनी तेणें तो चान्स मेळटा तसो पळयलो आनी सायडीक पायन आसा न्ही शॉपाचेर, तो थंयच्यान भायर सरलो डायरेक्ट.